देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक हाची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार बुक्षिणांतल्या साखराची ओपार आमी पळयता. एक रायान एक पोटी आपल्या साखरा लागचे लेख घेवंक कुशी वेली लेख घेवंक धरलें तितलेंच कोरोडांनी ताका देमे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नासलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्याक आनी ताचे म्हूण आसलें सक्कळ विकूंक जाय म्हणून ताच्या धनयाची हुकूम दिली. तो साकोर धनयाच्या पांयां पडोवन म्हाका थोडी पुरसोद दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. धनी साकराचेर मोव वाडलो. ताचें रीण माफी करून ताका वचूंक सोडलो. पूण वो साकोर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका तांचो एक सांगाती साकोर. ताणें हाका 100 रुपये देवे आसले आनी ताका धरून उबो केलो. ताणें गळो चिड्डून म्हळें, पळया गळो चिड्डून म्हळें, म्हाका देवें आसा तें आतांच फारीक कर. तो सांगाती साकोर ताच्या पांयां पडोवन म्हाका थोडी पुरसोद दी आनी तुजें सगळें हांव फारीक करता म्हणून परत लागलो. पूण वो साकोर आयकना जालो. मात्र न्ही, ताणें रीण फारीक करीसर ताका ताणें बंदेन घालो. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, कोरोडांनी देवें आसलेल्या साकराक कशें रायान बुक्षिलें ताची पाप बिरमोव चिंतली आनी ताचें कितें देवें आसा सगळें माफी केलें म्हणून सांगता शुभ वार्ता. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, तो कोरोडांनी देवें आशिल्लो तो हांव न्ही तूं जावन आसा. मोगाच्या भाऊ भयणी, कोरोडांनी देवें आशिल्लें आमकां रीण आशिल्लो आनी देवान आमकां बुक्षिलां. आमचें सगळें रीण माफी केलां. देवान आमचे वयर दाखयिल्ली व्हड काकुळट आमकां उगडापें जायचें. आमी पातकी आशिल्ल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेला. हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमी नितीमोन जाल्या. कोणी सर्गाक येवंक योग्यता नासलें मोगाच्या भाऊ भयणींनो. भागार देवाचे दये वरवीं दयाच्या काकुळटी वरवीं देवान आमची सगळीं पातकां बुक्षिल्ले वरवीं देवा मुखार आमी वचोवंक, सर्गाचे दायज जावंक, आमी नितीमोन जावंक देवान आमचे वयर दाखयिल्ली ती काकुळट. कशें देवान आमकां बुक्षिलां न्ही तशेंच आमी हेरांक बुक्षीत आशिल्लें. पूण वो कोरोडांनी देवें आशिल्लो वचोन ताच्या साकराक कितें करता? ताका एक 100 रुपये देवें आशिल्ल्या त्या साकराक तो कितें करता? ताचो पयलें गळो चिड्डिता, ताका मारता आनी बंदेन घालता. तो पुरसोद विचारता, तो मागता, ताचो पांय धरता, पूण तो आयकना जाता. मोगाच्या भाऊ भयणींनो, जर तर देवान तुजे वयर दाखयिल्ली काकुळट तुका जर तर अर्थ जायना जाल्यार तुज्या त्या पेल्याक तुका बुकसूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तुवें पेल्याक बुकशी जाल्यार देवान तुका दिल्लें तें बुकसाणें काळाचेर. जर तर तूं तुज्या पेल्याक बुकशिनाय जाल्यार, जर तर तूं तुज्या पेल्याचो मोग करिना जाल्यार सर्गीचो बाप खंडीत जावन तुजें लेख विचारता. आनी तुजें लेख तुज्या खंयच्याय बऱ्या कामा वरवीं तुवें कितलेंय कश्ट काडल्यार तें फारीक करूंक जायना. कित्याक गे म्हळ्यार पातकाचो सांबाळ जावन आसा मरण. आनी तें मरण जेजून काडलां मोगाच्या भाऊ भयणी. आनी तूं त्या देवा मुखार नितीमोन जावन कितें दिवंक शकताय? कितेंच दिवंक जायना ह्या संवसारांत. तुजीं खंयचीं बरीं कामां देवा मुखार हाडून दवरूंक जायनात. देव ती पळयना. भागार क्रिस्ताचें बरें काम, क्रिस्ताचें बरें मोन मात्र देवान पळोवचें. देखून तुवें क्रिस्ताक नेसलाय जाल्यार क्रिस्ताचें मोन तुजें थंय जाता. कशें क्रिस्तान म्हाका बुक्षिलां त्या कुर्सार, तशें तूं हेरांक तूं बुक्षिताय. जर तर मोगाच्या भाऊ भयणींनो, सगळें तूं रिती रिवाज करन, मागणें करन, दान धर्म करन, जर तर तुज्या पेल्याक बुक्षिना जाल्यार म्हळ्यार क्रिस्ताचो मोग तुका प्रकट जायना जाल्यार हेरांक सकयल घालचें मात्र तुजें काम जावन आसता. देखून जागृत जा. वेळ लागीं जाला. घडी केदाळा म्हूण आमी नेनाव. मे बी आयच्या दिसा आखेर दीस जावंक पुरो. भागार जागृत राव. क्रिस्ताच्या मेटांनी चल. आमेन.